a dream about you, girl. I would never let you go. You're in my soul. I won't forget you, girl. You left me all alone. And I hate that I love you, girl. I promise you, promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I want you to love me again. You know how I feel inside me. Every breath I take, you know there's no one beside. But I will be okay. I forever love you, girl. Just be on mine. You in my heart. I really want you, girl. Had a dream about you, girl. I will never let you go. You in my soul. I won't forget you, girl. Yeah, you let me alone. I will hate that I love you, girl. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. Begin position Samcha Marie Brico Barati, Naman Marie could pen with the lace of the Jason Latas, Ramita, to Sadeva, and Sadim for Joshi Abla Samiti Sam, Naman Marie could pen with the lace of the Jason Latas, Ramita, to Sadeva, and Sadim for Joshi and there was so full the money. Naman Marie could pen with the lace of the Jason Latas, Ramita, to Sadev, and Sadim for Joshi changes. Magivanti the Machima Paso, Viran, may mapapabutan ni Pavitra niya. May mapapabutan ni Pavitra niya. May mapapabutan ni Pavitra niya. Devagada Pavitra niya. Teachers and the bench Amen. मगा जनो या पुटमासो संदो जाऊनस्ता नीलाच्या लग्न बेस स्वीकार करून देव टेम्पलाक वेचे खातीर हांगासर आयतो जाला या पुटमाची शरतीन मोरी मायेचे ससाय मागून आमी मोरी क्रिस्ता माये मुळे गीत गावया मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय जरडी उलो माता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशी विज्ञान वारान सुका दुकान माय तुजो आदार मागता विज्ञान वारान सुका दुकान माय तुजो आदार मागता मोरी क्रिस्ता माय
आमचो भाव नीर दिव्या संगी लग्न अभ्यासात एकवटून ह्या घरांतून भायर सरताना ताचेर तुजी भरपूर बेसांवां वोत एकोडो जावन भायर सरून बेसो हो आमचो भाव जिणे संगतीन संगी परत ही घर प्रवेश घेता आसतना सफळ लग्न जिवीत बांदूंक गस आसची कृपा ताका दी म्हूण तांकां दी ह्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो हादार दी म्हूण मागता आमच्या पासगीच्या नांव पवित्र तुझे राज आमकां तुजी खुशी सदा जाता तुझी संवसारांत नमान बरे गुडपेन बरले समतजे संगता स्वामी तो सदैवानी सदैव फॉल जोक्षी चेंज महिमा बाप्पा बताने पवित्र एक आमच्या पा एक नमान बरे या घरात सरल्या बसत मागता आमच्या बसकीच्या वचना पवित्र सांग तुझे रास आमके तुझी खुशी सदा जाता तुझी संसारांत नमान बरे गुडपेन बरले समतजे संगता स्वामी तो सदैवानी सदैव फॉल जोक्षी चेंज महिमा बाप्पा बताने पवित्र सस्ता सविष्टा बताने सन्यान निर्वाद चैतन्य समझना शक्ति देता है सरला बोलता बाप्पा बोलते समझना शक्ति देता है बाप्पा जी ने पवित्र Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love.
अर्जामुगा गोंडेर बांदून संगात राव्या एकामेका वेगून तुये गोपांगुच्या वेगून दवरूंक रावता सदा लग्ना उतार वास देवून आमी जिणे पयना चलया सदा. नील आणि दिव्या लग्नोत्सव बेस स्वीकार करचे खातीर हांगासर आमी देव मंदिराक आयल्यात. 2 फुटपाथावन हांगासर तुमी आयल्यात. ह्या देव मंदिरांतल्यान तुमी भायर वयतना एका काळजाची आनी एका मनाची जावन लग्नाचें जिवीत जिवप तुमी फुडें सरतात. तुमकां सर्वेस्पर देव आशिर्वाद करून दी. Kristaचे साक्षी आम्ही सांगता जमल्या भावार्थाचे उर्बेन भरून वेदिशी येता भावांना पवनाच्या स्पिरितान भरता सोम्या तुका अर्गा बलिदान भेटयता क्रिस्ताचे साक्षी आम्ही सांगता जमल्या भावार्थाचे उर्बेन भरून वेदिशी येता स्पिरितान भरता सोम्या तुका अर्गा बलिदान भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समिया जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावांनो बहिणीनो आणि प्रत्येक नील आणि दिव्या लग्नाच्या बेसांत एकवटच्या नीलाचेर आणि दिव्याचेर देवाची कृपाळ आशीर्वाद मागोवंक हांगासर आमी आयल्या. देव ताच्या समांडावळी प्रमाणे ताच्या सरीतीन सक्कडी बऱ्या रितीन जारी जावंक खुशी व्हरता आनी ताचें बेसांव दिता. आनी हाचो प्रतिफळ जावन नील आनी दिव्या 2 कुटुंबांतावन सांजुसेक समर्पीत केल्ल्या ह्या अपुरबायच्या तेंपलांत आसात. सांजुसे ते भाग्यवान कुटुंब राखून व्हरोंक जायती मिनत काडिल्ली आसा. पवित्र पुस्तकांत ताचो उल्लेखी आसा. आनी जर तर पवित्र कुटुंब ताणें राखलां भाग्यवान कुटुंब ताणें सांबाळ्ळां जाल्यार ह्या मारिफात जेजू आमकां प्राप्त जालो. ताच्या मारिफात सोडवण आमकां लाभली. जिविताची बसवणी आमच्या थंय जारी जाल्या. नील आणि दिव्या असल्यांच ह्या पवित्र मंदिरांत समर्पण करतना कुटुंबा एकवटावचो सांबाळचो आनी राखून व्हरचो सांजुसे तांकां एकवटीत करूं. कुटुंबा जिणेंत आशेवचे सक्कडी तो तांचे थंय जारी करूं आनी ह्या मारिफात तांचें समर्पण अर्थाभरीत तांकां संतोशाचें आनी पेल्याक देखीचें जावं दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागया. तांकां दोगांक सांगता हाडिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिता आसतना तांणी काडचो तो तांणी विसचो तो बेस बऱ्या रितीन जियोवंक सोमी तांचे संगी आसो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागच्या खातीर आमची काळजां म्हूण आमी नितळ करया. देवा मुखार एकामेका मुखार बोगसाणें मागून आमचो गुन्यांवत आमी वळखून घेवया. सांगाता मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमचे काकूत करूं आनी आमचे पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावून.
महिमा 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 देवा उंचली आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या नूर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेगे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगा की देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. देवा आमच्या भौमकाल बापा आमचे मागणे देण ऐकून घे. नील आणि देविया तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस वत तुझ्या आलतारी मोकाती लग्नात एकवटात तशेंच एकामेका प्रती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलून एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासून देवाक मानवल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्ता थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन चला. पतिणीनो, आपल्या पतींक सोम्याकच खाल जाल्ले बरी खाल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पोवी सभेचो तारक आनी मस्तक तसोच पती आपले पतिणीचे मस्तक. आनी जशी पोवी सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पतिणीनो सर संगतींनी आपल्या पतींक काल जायचय. पतीनो, क्रिस्तान पोवी सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतिणींचो मोग करा. पोवी सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी खतावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी तांणी आपणाकच तिका ओपून दिलो. एसपरी पतिनीयो, जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतिणींचो मोग करी जाय.
आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणेय मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांडे. पवित्र पुस्तकान म्हणलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतालो. ती दोगांय एक कूड जातली. एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. म्हणटच तुमकांय ते लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं. पत्नींनी आपल्या पती थंय मानान चलूं. देवाचें उतर हे देवाचे वळखकार. सर्वस्फोराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. सर्वेश्वराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. जी परसां सर्वस्फोरस आपलो ते मन वळखाता. जे पंचेत आपले दायज करताने विंचला ती खरेंच भागी. सर्वेस्फोरस आपली भाया भक्ती असलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरू असलेल्यांचेर जतने नदर घालता. सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. आम्ही सर्वेस्पराची वाट पळेवनच आसाव. तोच आमचो आधार आनी आमचो ढाल. वय ताचे ते आमच्या काळजाक करिता तोच काय भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन आसा. सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणटा आम्ही एकामेकाचो मोग करू जाल्या. देव आमचे सवे रावता आणि ताचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता. तो म्हणून जेजून सिसांक म्हळे, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावचय
म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशा जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे देय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचे उतर. क्रिस्तई मोगाळ भवनो आणि बहिणीनो, लग्नाच्या बंधांत एकवटच्या नील आणि दिव्या आमच्या शेजारच्या गांवांत राज्यांत एक फामाद स्पर्धो आसा आणि तो स्पर्धो 2 इवोटा आणि ह्या स्पर्धांत 2-3 संगती भोव गरजेचे. पयल्या सुवातेर दोणी वचूंचे. त्या दोणीर एक कॅप्टन आसा आणि ताच्या सांगाता हर जण आसात आणि फाटल्यान एकलो बसून आसा. त्या व्यक्ती और 3 पंगड ह्या दोणींत भोव प्रमुख वांटो घेता. हातून आसल्या सगळ्यांनी ती 2 एकाच रितीन वचूंक जाय. तर मात्र ती 2 अकरेच्या पॉइंटाक पावतना तांकां जीक फावो जाता आणि थंयसर असले भायर आसलो लोक तांकां पळोवन क्लॅप्स दिवन प्रोत्साह दितात आणि तांकां भोवमान मेळटा आणि त्या स्पर्धांत तांकां जीक मेळटा. नील आणि दिव्या लग्नाच्या बंधांत एकवटता आसतना तुमच्या जिवितांत तुम्ही दोगां आणि सोमी अशें त्या व्यक्ती सांगाता पळयत केल्ल्या वेळार आणि तुज्या सांगाता तुमच्या भोंवतणी तुमचे आवय बापाय आसात, सैरी धैर्य आसात, तुमकां हे लग्नाचे जिवीत जियोवच्याक प्रोत्साह दिवंक आणि तुम्ही या लग्नाचे जिवीत एकामेकाचो मोग करून एकामेका बगसून जियेल्ल्या वेळार निमाण्या दिसा तुमकांय सर्गीचो बाप इनाम दितलो. ससनाचे इनाम तुमकां फावो जातलें. आणि हे लग्नाचे जिवीत कुटुंबाचे जिवीत जियेत आसतना तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत थोडे फावटी सडवणे घडतले. सडवणे घडिल्ल्या वेळार तुमी कितें करूंक जाय. कशें आमी खंयची मोलादीक वस्त अंगडीत हाडून आमी हाडटा आणि ती पाड जाल्ल्या वेळार आमी खंयसर व्हरता, थंयसरच आमी व्हरता आणि ते रिपेरी करून फाटी हाडून येता. तशेंच तुमी तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत कितें म्हणी सडवणे घडिल्ल्या वेळार तुमी खंयसर तुमी भास दिला. ह्या देव मंदिरांत तुमी एकामेका भास दितात आणि हांगासर येवंक जाय. म्हळ्यार देव मंदिराक तुमी वचोंक जाय आणि देवा लागीं तुमी उलोवंक जाय आणि देवा लागीं उलयल्ल्या वेळार तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत कितें सडवणे घडटा तो तुमकां भरतीकर दिता आणि लग्नाचें जिवीत तें अपुरबायेचें जावंक पावता. लग्नाच्या जिविताक कुटुंबाच्या जिविताक भगवंत कुटुंब आदर्श जावन आसा. भगवंत कुटुंबांत जेजू, मरी आणि जुजे आसली. कशें जेजू, मरयेन आणि जुजेन सांगाता मेळोन तांचे ते कुटुंब भगवंत केलें. भगवंत म्हणटा आसतना तांच्या कुटुंबांत सगळे तांकां कितें जाय ते सकड आसले म्हूण न्ही. कश्ट आसले, पिडाशिडा आसले, समस्या आसले आणि ह्या सर्व मध्ये ते कुटुंब भगवंत जावंक पावलें. तशेंच तुमच्या जिवितांत सडवणे घडटा आसतना तुमी देवा लागीं संबंध दवरल्या वेळार तुमचेय कुटुंब भगवंत जावंक पावता. एक गणित तुमच्या मुखार दवरता. एक जोडें आसलें. लग्नाचें जिवीत सुमार वर्सां जियेल्ल्या उपरांत तांच्या मदें कितें घुसपड सुरू जाता आणि तांणी चिंतात एकामेका विच्छेदन दिवचें म्हूण. अशें एक दीस दर्याच्या देगेर ती वेतात आणि थंयसर एकामेका उलोवन आसता आसतना तांची भुरगीं दर्याच्या देगेक रेंवेर खेळून आसतात आणि पूत आणि धूव कितें करतात म्हळ्यार पूत बरें सुबीत एक रावळेर बांदता आणि रावळेर बांदल्या वेळार
हर एक पटी उदक येता आनी ते रावळेर उदकाक पुसून वेतले. आनी उपरांत तो चरको भुरगो एक उपाय सोदता. आपल्या भयणीक म्हणटा, अळे तूं रावळेर बांद आनी हांव ताच्या भोंवतणी दोरो बांदता. आनी तांणी तशेंच केलें. आनी तशें केल्ल्या वेळार त्या रावळेराक कितेंच बादाक जावंक ना. आनी तांची आवय बापाय पळोवनासली. आनी ह्या वेळार तांकां समजता की ताच्या कुटुंबाक कितें गरज आसा तांणी सक्कड हाडलें. तांचे लागीं दुडू आसलो, आस्पदीक आसलें, ग्रेस्तपण आसलें, सक्कड आसलें. पूण तांणी ते कुटाम कशें सांगात दवरचे हाचे विशयांत तांणी चिंतलें ना. कुटाम कशें संरक्षण करचें हाचे विशयांत तांणी चिंतलें ना. आनी ह्या वेळार तांकां समजता आनी तांणी चिंतात आनी मुखार आमचे कुटाम आमी सांगात दवरूंक जाय, आमचे कुटाम आमी संरक्षण करूंक जाय. हे भोव गरजेचें. आनी कितें तांणी चिंतलें पयलें विच्छेदन करचें तें तांणी कॅन्सल करतात. आनी उपरांत एक बरें जिवीत कुटुंबाचें जिवीत जियोवंक फुडें सरतात. थोड्या वेळा उपरांत तुमी एकामेका भास दितात. सक्रामेंत, लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करतात. लग्नाचो सक्रामेंत म्हळ्यार कितें? सक्रामेंत म्हळ्यार मनशांनी करच्या कामाक देवान आशिर्वाद दिवचे. पविसान घेता आसतना देव आशिर्वादीत करता. ताजे उपरांत पयलो कुंभार, ताजे उपरांत हेर सक्रामेंत, हर एक सक्रामेंत आमी घेता आसतना देव आमकां आशिर्वाद दिता आनी ताची कृपा आमकां फोव करता. आनी ह्याच वेळार तुमकांय देव ताची कृपा फोव करता. सुखांत, दुखांत, पिडेंत, भलायकेंत तुमी एकामेका आसतल्यात म्हणून तुमी एकामेका भास दितात. खंडी जावन देव तुमकां आशिर्वादीत करता. एक चलो आनी एक चली कित्याक लग्न जाता? थोडे फाटी सांगचे आसा, चेड्या आनी सांगचे आसा, हांव त्या चलयेक लग्न जाता कित्याक ती सोबीत दिसता, वा ताचें स्माईल बरें आसा, वा चलयेन सांगचे आसा तो बरें जोडटा देखून हांव लग्न जाता. अशें चिंतून लग्न जाल्यार तें लग्न येसस्वी जायना. बगार केदाळा तुमचें चिंतप जावंक जाय, म्हाका हांव लग्न जावचे चलयेक देवान फोव केल्लें देणें, देवाच्या हातांत हांव ह्या चलयेक हांव घेता. तशेंच लग्न जावच्या चलयेन चिंतूंक जाय, हांव ह्या चलयाक देवान दिल्लें देणें आनी देवाच्या हातांत हांव ताका घेता. केदाळा एक लग्न जावचो चलो आनी चली हे चले चिंतप दवरून लग्न जाता. खंडी जावन ताचें लग्नाचें जिवीत बरें जाता. ताच्या लग्नाच्या जिवितांत कितेंय चडवडणे घडल्यारय ताका तें आदर्सून सुदारसून जिवंक जाता आनी मोरा पर्यंत एकामेकाचो मोग करूंक तांकां साथ जाता. भोव अपुर्बायेचो दाखलो आमकां परमेसरल्ल्यान वाचूंक मेळटा, तोबीत आनी तोबियास. तोबीत बापय आपल्या पुताक म्हणटा, आळे म्हाका प्राय जाली, म्हाका दिसना. आनी ह्या वेळार तूं वचून तुका खंयची चली तुका बरें दिसता त्या चलये लागीं लग्न जा म्हणून तोबीत आपल्या पुताक तोबियासाक म्हणटा. आनी तोबियास सोदून वेता आनी ताका एक आंज बडवो दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा, वच त्या चलये लागीं तूं लग्न जा. आनी तोबियास वेता आनी त्या चलये लागीं फाल्यां ह्या चलये लागीं तो लग्न जाता. आनी अशें तांचें तें जिवीत, कुटुंबाचें जिवीत भोव सोबीत जावंक पावता. देखून नील आनी दिव्या लग्नाच्या बांदांत तुमी एकवटतात. आनी ह्या वेळार तुमचें चिंतप आसूंक जाय, तुमच्या मतींत आनी तुमच्या काळजांत दवरूंक जाय. कितें म्हळ्यार दिव्यान चिंतूंक जाय, नीलाक म्हाका देवान दिल्लें देणें, आनी नीलान चिंतूंक जाय, दिव्याक म्हाका देवान दिल्लें देणें. आनी ह्या खातीर तुमी देवाक हर एक दिसा अर्गां दिवंक जाय. तवळ तुमचें लग्नाचें जिवीत अपुर्बायेचें जावंक पावतलें. आनी दुसऱ्या सुवातेर एकामेका भोगसून, एकामेकांतलें उणें पळोवन वळखून घेवन आदर्सून सुदारसून मोगान जियेल्ल्या वेळार तुमचें लग्नाचें जिवीत खंडी जावन बरें जावंक पावतलें. सर्वेस्पोर देव तुमकां आशिर्वादान भरून दी आनी तुमचें लग्नाचें जिवीत येसस्वी जावं दी म्हूण ह्या वेळार आमी मागता. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून थीर करच्याक ह्या देव मंदिरांत तुमी आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक
पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता, नील आनी दिव्या कोणाचो बॉल करिनासतना पूण आपकुशेन सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतले कशें भुरगे बळा मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे ताका ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड चडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा हुजीर आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमचे कपलात उसारात. हांव नील तुका दिव्या म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव दिव्या तुका नील म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करू आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरू. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो आनी हे बंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालून. दिव्या म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची रणाम म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. नील म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. नील आनी दिव्या कुटुंबा जिणेंत एकवटली. तांचे पासत आमची मागणी प्रार्थना सर्वेस्परा समोर आतां आमी उबारया. सर्गीच्या मोगाळा बाप्पा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी लोक सक्रामेंताचो महत्व आनी व्हडविकाय तांच्या परचेक शिकोवन बरी आनी बागवंत कुटुंबां बांदून हाडूंक तांकां प्रेरण जावच्याक तुज्या दैवीक सत्यान बोर म्हूण मागता. जावा बापा आमची मागणे आयक. नील आनी दिव्या पासत मागो मोगान हांगासर आयलेल्या सर्व याचकां, धर्मिकांक, कुटुंबदारां, वाड्यागारांक आनी सैर्यांक तुज्या विस्नार बेसावांनी बर म्हूण मागता. आयच्या दिसा लग्ना सक्रामेंतांत एक जाल्ल्या नील आनी दिव्या एकामेकाक दिली उतर भास सदांच उडासांत दवरून एक आदर्श जोडे जावं बरे कुटुंब रुपीत करूंक तांचे तुजे दाराल आशिर्वाद घालून मागता. आयच्या दिसा नील आनी दिव्याच्या दोन्ही कुटुंबांमध्ये उजळलो संबंध घट आनी तीर कर. दोन्ही कुटुंबांनी ह्या तरुण जोडयांक जोगते मार्गदर्शन दिवंक तांचे काजारी जिवीत संतोषभरीत करूंक गरजेची कृपा दया करून मागता. हांगासर आसच्या सर काजारी सोड्याचेर तुजे आशिर्वाद घालून तांणी केल्ल्या बसवणेक विश्वासी रावून आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडूंक फाव कर म्हूण मागता. नील आनी दिव्या जिवितान मोग आनी संगात दिल्ल्या आयच्या संभ्रमाक वावर आनी सेवा भेटयल्या विविध रितीन आदार आनी कुमोग केल्ल्या सर्वांक तुजे दाराळ आशिर्वाद दी म्हूण मागता. मौनपणी आमच्या केंसांवा पासत मागया. सर्गींच्या आनी सर पदवेदारा देवा आमची मागणी प्रार्थना आमी तुज्या मुखार दवरता. नील आनी दिव्याचेर तुजो आशिर्वाद पाटय. तांची फुडली जिणी तुज्या मोगान भर. तांचे खातीर त्याग आनी सॅक्रिफायस केल्ल्या ताच्या आवय बापायचेर कुटुंबादारांचेर तुजी कृपाळ आशिर्वादा पाटय. ह्या मारिपा तुजी भुरगीं कशें जिवंक आमकां तुजो आदार दी. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवान.
काणिको हाडून आयल्या तेंपलान तुझ्या सुमिया उडो वायन हाडून आयल्या अर्पूंक तुझ्या पांयान थळा समर्पूंक जिणे आमचे ओपून दिता काणिका सवे समर्पूंक जिणे आमचे भेटून दिता सर्वस्व आमचे दयेन तू स्वीकार कर सोम्या बेसावान तुझ्या वर्दन्या कालदेपणी परता भुरगीं तुजी दयेन तू स्वीकार कर सोम्या बेसावान तुझ्या वर्दन्या कालदेपणी परता भुरगीं तुजी अर्पूच्या कामकांच या बलिदाना स्वीकार कर सोम्या तू आमकां अर्पूच्या कामकांच या बलिदाना स्वीकार कर सोम्या तू आमकां मोगजनो हे आमचे बलिदान सर पदवेधरा देवा आमच्या बापाक मानवून शाकत आम्ही सांगत मागया हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनातली महिमेक आमच्या नेक्या पुष्पेशादाबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा संतोषपरीत काळजान आम्ही वपताव की देणी तो ओपून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या बाबाक नीलाक भयणेक देवियाक एकवटायलाय तर तो तांचो करप बापूय देखून तुलसो तांकां सदां एकवटलेली माई पासान सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेधरा आनी ससनाच्या देव सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या पैद्यासो. तुज्या देव सैमान जेजू सवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजे सर्गी देखून जेजूच्या मरणाने पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या परजे लागीं स्थापलोय तगच्या काळाकाळी. उतरावर्ती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या स्त्रियेच्या लग्न संस्कारान सुफळकुणा तुवें आमकां घडोवन दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
पवित दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उर्सगी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उर्सगी तुका जय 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 उर्सगी तुका जय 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 उर्सगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सकुशेन कस्टमरान सुसंगवेच्या आदीं ताणें गुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी बळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परिजवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bawartaso goto परगटुया सुमिया जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येण्याक आम्ही अतिरिक्ता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तेपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या आमच्या समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो वडास कर आनी लियो आमच्या भगिवन बापा पितर पाल आमच्या आगोळी बापा आनी सगळ्या सख्य वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरू मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकोळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागती वेल्या समेस्ता तुजें बरजळीत मुखा म्हूण पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां रे मरये देवाचे माय संगती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देव आमचो मोगाळ पाप त्याच पापांती विश्वासपण आनी तशेंच सांगात दवरूंक जेजू आमकां शिकयता. जेजूच्या सुत्रांनी बावार्थान पातयेन आतां आमी जेजूचें समागणें सांगता म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें ददलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत छाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें.
देवा तुझ्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कारारा स्वरूपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिले आनी क्रिस्ती संस्कार सापसो वेळ पावतस तस्सो बावार्थ्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभेमध्ये जोडलेल्या लग्न संबंध स्वरूपकार जमचो म्हूण तुवें थारायले तर नील आनी दिव्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागतां बापा लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेका दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुस तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोव आपण बांधून हाडतात ते कुटां मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं ह्या तुज्या धुवे दिव्याक तुज्या सुभाम देण्यानी भर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव या तुझ्या पुता नीलाचेर तुजो आशीर्वाद घाल विस्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं मोगाळ बापा तुज्या मोगाळ लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्तलांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकां तूं पळय नाका पूण आमच्या पवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक तुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक समाधान मागया देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली तुझ्या मोगाक मोगाक तानेला तुझो सांगात सांगात आशेला तुझ्या उतराक उतराक तानेला म्हजो आत्मो तुकाच भोकेला तू येसुया काळजांत म्हज्या भर हे जिवीत मोगा उज्यार तुजे स्परी म्हाका स्मोडूं संसाराक खाण जावन दिवच्या तू येसुया काळजांत म्हज्या भर हे जिवीत मोगा उज्यार तुजे स्परी म्हाका स्मोडूं संसाराक खाण जावन दिवच्या तुझ्या खाणान खाणान पोस आमकां कुरपे देण्यान
काळजात मुझ्या बरे हे जिवीत मोगाऊच्यान तुझे स्परी म्हाकाच मोडून संसाराक खाण जावं दिवच्या तू येसू काळजात मुझ्या बरे जिवीत तुझे स्परी म्हाकाच मोडून संसाराक खाण जावं दिवच्या सर्गी उड्यान उड्यान दिसकर अतमी घायांक घायांक जावकर वडण्यो दाबूंक दाबूंक दिव मजत जिणे वाटेर वाटेर थीर सांगा तू येसू काळजात मुझ्या बरे जिवीत मोगाऊच्या तुझे स्परी म्हाकाच मोडून संसाराक खाण जावं दिवच्या प्रार्थूय. सर्गींच्या बहुमोगाळ बापा, नील आणि देविया तुझ्या पुता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही भक्तीन वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका आम्ही वाकणता आणि आता विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ बहिणी सदा एक कोटलेली रावो आणि आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमचे भुरगे बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मोळ. देवाचो एकलो स्पोत सुखांत तशें दुखांत तुमचे काकुळट करूं आणि तो तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे काळज आपल्या प्रितीमोगान सदांच बरों. आणि जर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडूकार पदकल्यांनी आणि म्हज्या नांवान तुमच्या पप्पा मम्मीच्या नांवान दिव्या नील तुमकां आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. कंग्रॅच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस. सुखाची संतोषाची दादोस्तायाची कुटुंबाची जिणी तुमची जावं दी आणि तुमचे कुटुंबाचे जिवीत सकडाक हांगासर आशिल्ल्या ल्हानांक तशें व्हडांक देखीवन जावं दी म्हूण आमचे मागणें. Laudate Dominum omnes gentes, laudate Deum omnes populi, laudate Dominum omnes gentes, laudate Deum omnes populi. Quoniam confirmata est super nos Misericordia, misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum, veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctus.
कुसचे करुवे आमच्या सुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. विश्वास दौडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेट